फाटकन लायतलो तो विज्युअल मेळ्ळो मरे जालो. हांव तुमकां सांगूंक सोदता की सध्या हसापूर ब्रिजाचे काम चालू आसले. फाटल्या मिरगा दिसूच पावस पडलेलो 7 तारखेक. तेन्नाय मातशे अशें ते आमचो पर्यायी मार्ग आहा त्या मार्गाचेर उदक येयल्ले, लोकांची गैरसोय जाल्ली. तरी आसतना मगे 2 दिसांनी पावस गेलो, ताका लागून आमी पावसाचे खूब खूब धन्यवाद म्हणटा, कित्याक आमकां सवलत मेळ्ळी मातशी पुलाचें काम करपाक. ताका लागून आतां परत पावस स्टार्ट जालो. म्हाका दिसता 1 म्हयनो जालो दिसता, म्हयन्यान लागलो पावस. ताका लागून परत ह्या पर्यायी मार्गाचेर परत उदीक भरले, लोकांची गैरसोय जावंक ना. तितकें म्हटल्यार आमचो पूल स्टार्ट जालो 2 व्हिलर आनी 4 व्हिलरां, जे आमचे हलके वाहन आहात म्हणजे अवजड न्हू हलके, ताका आमी एक अशें लायन घालून बॅरिकेड कशी घालून ते हेतून वयतले गाडयेचे. पण आतां आनी एक 4 दिसांनी आमी जे आमचे कदंबा जे प्रायवेट बसी आहात तांकां आमी ओपन करतले, की आमी ही सगळी माहिती आहा ती आमी पेडणे PWD अधिकाऱ्यांशी बोलानच केल्लेली आहा. येता त्या 26 तारखेक म्हटल्यार शुक्रारा तो मार्ग ओपन करतले आणि जे हेवी व्हेकल आहा तांकां 1 म्हयनो बंद करतले अशें अधिकाऱ्यान आमकां सांगलेलें आहा. तर म्हाका इतलेंच सांगपाचें, सध्या हो जो मार्ग आहा आमचो न्हंयचो, सध्या ह्या मार्गान येवचें न्हू, कित्याक पाणी भरलेलें आहा, लोकांक त्रास जावंक शकता, जिवाक धोको आहा, इतलेंच हांव सांगूंक शकता. आनी ह्या कामाचें श्रेय आमचे आमदार प्रवीण भाई आर्लेकराक दिता, की बेगिनात बेगीन हो पूल तयार करून 4 म्हयन्यांत कंप्लीट केलो आणि लोकांची गैरसोय आहा ती दूर केली. तशेंच हांव ह्या आमच्या लोकांचे सहकार्यान सगळ्या लोकांचे जे आमकां सहकार्य केले पूल बांदपाक तेंचेय हांव अभिनंदन म्हणटा. आणि अशेंच आमकां सहकार्य करून हे फुडलीं कामां आमकां करपाक प्रवीण भाई हातभार लावपाचो, हेच हांव इतलें मागता. नाव कसं? नाव सुनील मळी. हांव हांगासरलोच आसापूरचो एक नागरीक. सुनील मळी. माझ्या फाटल्यान तुमकां दिसता हो चांदेलचो जो ब्रिज आसा तो जस्ट फुडें आसा आणि हो पर्यायी रस्तो म्हण काडलेलो. आणि राती पावस खूब पडलो ह्या सायडीन आणि हो एकच एकमेव सारको व्हळ आसा, व्हडली नदी म्हणटा ताका. हो एकूच असल्या कारणान सगळें उदक हेतूंतल्यानच व्हांवता, कारण हेचो फ्लो आसा तो व्हडलो आसा. ताका लागून हो ब्रिज बेगीन जावचो असो लोकांची पयले पासून मागणी आसलेली आणि ती मागणी पूर्ण जाल्लेली आसा, पूर्णत्वाक गेल्लेली आसा. पण जालें कितें, पावसानय बरें केलें, पावसय येवंक नासल्या कारणान ब्रिजाचें काम करपाकय मेळ्ळलें आसा. आणि तितलो टायम अवधी आनी उरतलो, आनी 1 म्हयनो सुद्दां हेवी व्हेकलांक हो बंद आसतलो रस्तो. पण हो पर्यायी रस्तो आसा तो आयज पासून बंद आसतलो, कारण आतां तेंच्यांनी कितें केलां की टेम्पररी ज्यो लायट व्हेकल्स आहा त्यो लायट व्हेकल्स ब्रिजा वयल्यान सोडलेले आसा. आणि अशेंच ब्रिजा वयल्यान लायट व्हेकल वयतल्यो, पण हेवी व्हेकल ह्या सायडीनय येवचे ना आणि त्या सायडीनय वयचे ना. तो आनी 15-20 दीस आनी त्रास जातलो लोकांक. तुमकां तुमी पळोवंक शकता, तरी आसतना उदक भरलें आसतना सुद्दां सर्कस कशी जाता ती. खरें हे ब्रिजाचें काम हे खूब पयलीं जावंक जाय आसलेलें, कारण खबर आसलेली की हो जो हे आसा नदी जी व्हांवता ही नदी सारकी डेंजर आसा.
कारण हेचो फ्लो इतलो आसा, ताका करंट इतलो आसता की हांगासर चलो न्हय म्हणजे पळोवंक शकना कोण, इतलो फ्लो आसता हांगा. इतलो डेंजर आसा आणि सगळें उदक हांगासरल्यान वता. ताका लागून पावसानय बरें केल्लेलें आसा आणि हो ब्रिजय जाल्लो आसा. आतां सद्या टेम्पररी थंयच्या वयल्यान लायट व्हेहिकल सोडलेले आसा, ज्यो उदक भरच्या पयलीं हेवी व्हेहिकल हेतूंतल्यान येवं शकता, पण त्यो आज पासून सगळेच बंद करपाचो असो निर्णय घेतलेलो आसा. गोवा 365 खातीर चांदेलच्यान संदीप कामोलकर, चांदेल हासापूरच्यान संदीप कामोलकर.